नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्र सरकाराच्या खण सुदारणे खाला पावणी जाल्ले खण ब्लॉक चालीक लावपाच्या मळार गोंय एक मुखेल राज्य म्हूण उदेला. भंडारी समाजाचे प्रशासक SV नायक हांच्या फुडारपणा खाला पणजे इन्स्टिट्यूट मेनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत साबार बसका जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पर्यावरणीय जापसालदारकी, युवा सक्षमीकरण आनी स्वसन्मान हांच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारत उबारपा खातीर सामुहीक यत्न करचे असो उलो मारलो. माहिती आनी तंत्रज्ञान खात्यान 21 आनी 22 मे दिसा गोवा शॅकॅथॉन सर्त आयोजीत केल्या. मार्च 2026 जाल्ले 10वीचे परीक्षेत वेगवेगळ्या विशयांचे पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची निमाणी तारीख वाडयल्या अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केला. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकाराच्या खण सुदारणे खाला पावणी जाल्ले खण ब्लॉक चालीक लावपाच्या मळार गोंय एक मुखेल राज्य म्हूण उदेला. खण मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण 2015 वर्सा पावणी पद्दत सुरू जाल्ल्या उपरांत गोंयांतले 6 खण ब्लॉक सुरू जाल्यात. देशांतल्या खनीज उत्पादनाक चालना दिवपा सयत आयातीचेर निंबून रावप उणें करपाच्या हेतान आतां देशांत 101 खण ब्लॉक चालीक लायल्यात. ओडिसा 34 खण ब्लॉक चालीक लावन मुखार आसा. ताचे उपरांत कर्नाटक आनी गुजरात. पारदर्शक पावणी, बेगोबेग मंजुरी आनी राज्य सरकारा कडेन समन्वय हाका लागून उत्पादन नेतान वाडोवपाक मजत जाल्या अशें मंत्रालयान सांगलें. कार्यान्वीत केल्ल्या ब्लॉकांत लोखंड, चुनखडी, बॉक्सायड आनी मँगनीज हांचो आस्पाव जाता, जे तिखे, शिमीट आनी मुळावी बांदावळ ह्या सारक्या मळाक आदार दितात. भंडारी समाज समिती मतदार वळेंतल्या नांवांची तपासणी करपा खातीर दरेका म्हालात 2 वांगड्यांची समिती स्थापन केल्या. बार्देस आनी फोंडें म्हालात 3 वांगड्यांची समिती काडल्या. भंडारी समाजाचे प्रशासक SV नायक हांच्या फुडारपणा खाला पणजे इन्स्टिट्यूट मेनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत साबार बसका जाली. साबार बसकेक 137 वांगडी हाजीर आशिल्ले. प्रशासक SV नायक हाणें बसके उपरांत ही म्हायती दिली. समाज समिती वरवीं प्रमाणपत्र दिवपाक कांय जाणांनी तेंको दिलो जाल्यार कांय जाणांनी विरोध केलो. प्रमाणपत्रां दिवपा खातीर दिल्ल्या अर्जाच्यो पुस्तिका महाल समिती कडल्यान परत मागोवपाचो निर्णय घेतला. भंडारी समाज समितीचेर सरकारान 6 म्हयन्यां खातीर प्रशासकाची नेमणूक केल्या. भंडारी समाजाच्या मतदार वळेरीचेर 3914 नांवां आसात. ह्या समिती खाला उपसमिती आसतली. दरेकी म्हालांतल्या मतदार वळेरींत आशिल्ल्या नांवांची तपासणी जातली. फुडले बसकेंत मतदार वळेरी निश्चित जातली. फाटल्या समितीच्या कार्यकाळात 2021 ते 2026 मेरेनच्या कारभाराचे ऑडिट जातले. म्हापसा आनी मडगांव हांगा समाजाचे सभाघर आसा. ह्या सभाघराच्या वापराचो नियाळ घेवपा खातीर समिती स्थापन करपाचो निर्णय साबार बसकेंत जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पर्यावरणीय जापसालदारकी, युवा सक्षमीकरण आनी स्वसन्मान हांच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारत उबारपा खातीर सामुहीक यत्न करचे असो उलो मारलो. अस्तंत बंगाल, आसाम आनी पुडुचेरीत भारतीय जनता पक्षाचे जैत हे केंद्र सरकाराच्या राष्ट्रीय धोरणांक लोकांचो तेंको दिवपाचें प्रतीक आसा अशें तांणी म्हणलां. आयज बेंगळुरूत भाजपा कार्यकर्त्यांक तांणी मार्गदर्शन केलें. आयज आमकां अशें सरकार जाय जें वेगान काम करपाक शकता, सुशासन दिवपाक शकता आनी प्रश्न सोडून देशाक मुखार व्हरूंक शकता अशें तांणी सांगलें. तशेंच देशाच्या उदरगती खातीर वावुरचें आनी अमेरिका इराण झुजाक लागून निर्माण जाल्ल्या आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर एकवटीत जावचें अशें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलें. अमृत पर्व निमतान गुजरातांतल्या सोमनाथ देवळांत खोशी आनी उमेदीचें वातावरण आसा. शिवा संबंदीत 12 ज्योतिर्लिंगा ही श्रद्धा आनी भक्तीचें खाशेलें केंद्र आसून तातूंत सोमनाथ हें पयलें देवूळ. अमृत पर्वाच्या निमतान नव्यान बांदिल्ल्या सोमनाथ देवळाच्या कळसाचेर 11 तीर्थस्थळांच्या उदकाचो अभिशेक जातलो. फाल्यां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हाजेरेंत ध्वजपुजा आनी महापुजा जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. माहिती आणि तंत्रज्ञान खात्यान 21 आणि 22 मे दिसा गोवा हॅकॅथॉन सर्त आयोजीत केल्या. नांवा प्रमाण ही कार्यावळ हॅकॅथॉन आणि गोंयच्या बीच रॉक्स हांचो मेळ आसा, जंय दर्यादेगेर बसून नवे विचार आनी प्रस्नांच्यो जापो तयार जातल्यो. संवसारभरांतल्या खाशेल्या सुवातींनी अभिनव विचार जल्माक येतात. हे संकल्पनेचेर आदारीत हो 2 दिसांचो अणभव प्रशासकीय कामांक नवो आकार दितलो. राज्याच्या सोबीत दर्यादेगेचे फाटभुंयेर ही कार्यावळ जातली. खासा वेंचून काडिल्ल्या दर्यादेगेवेल्या खडपाचें रुपांतर सर्जनशील वर्कस्टेशनांत जातले, जंय पारंपारीक कार्यालया भायर नवनिर्माणाक पोसवण दितले. मार्च 2026 जाल्ले 10वेचे परिक्षेत वेगवेगळ्या विशयांचें पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची निमाणी तारीख वाडयल्या, अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. आदल्या परिपत्रका प्रमाण पुनर्मुल्यांकन करपाक 11 मे मेरेन मुजत आशिल्ली ती आतां वाडून 13 मे अशी केल्या. राज्यांतल्या शाळांनी हाची दखल घेवन हे संबंधीची नोटीस बोर्डाचेर घालची, जाका लागून विद्यार्थ्यांक हे विशीं म्हायती मेळटली, अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. तमिळगा वेत्री कळघम पक्षाचे मुखेली सी. जोसेफ विजय हांणी आयज तामिळनाडूच्या मुखेलमंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. ताच्या वांगडाच 9 मंत्र्यांनी लेगीत सोपूत घेतलो. शिक्षण मंत्रालयान शाळेच्या सुटयेच्या दिसांनी देशांतल्या सगळ्या शाळांनी भारतीय भाशांनी शिबिराचें आयोजन केलां. सप्तकभर चलपी ह्या शिबिराचो हेत भारतीय भाशांनी संवाद कौशल्य शिकप, आपली वळख करून दिवप, वास्तव जिणेचेर भासाभास करप आनी संस्कृतायेची तोखणाय करप हो आसा. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या अनुरूप समावेशी आनी समान शिक्षणीक दिश्टिकोनाक चालना दिवप हो लेगीत हेत आसा. एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजे केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगत आसची, कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे आसा. खेळ. IPL क्रिकेट सर्तीत आयज सांजे 7:30 वरांचेर रायपुरांत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आनी मुंबय इंडियन्स पंगडां मदीं खेळ जातलो. हवामान. राज्यांत आयज आनी फाल्यां मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय गोंय हवामान खात्यान उक्तायल्या. तशेंच आयज सांजवेळार राज्यांतल्या कांय वाठारांनी गडगडाटा सयत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. मजगतीं वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 36.1 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 26.3 अंश सेल्सियस नोंद जाला. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 35.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 26.8 अंश सेल्सियस नोंद जाला. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्र सरकाराच्या खण सुदारणे खाला पावणी जाल्ल्या खण ब्लॉक चालीक लावपाच्या मळार गोंय एक मुखेल राज्य म्हूण उदेला. भंडारी समाजाचे प्रशासक SV नायक हांच्या फुडारपणा खाला पणजे इन्स्टिट्यूट मॅनेजिस ब्रागांजा सभाघरांत साबार बसका जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पर्यावरणीय जापसालदारकी, युवा सक्षमीकरण आनी स्वसन्मान हांच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारत उबारपा खातीर सामुहीक यत्न करचे असो उलो मारलो. माहिती आनी तंत्रज्ञान खात्यान 21 आनी 22 मे दिसा गोवा हॅकॅथॉन सर्त आयोजीत केल्या. मार्च 2026 जाल्ले 10वेचे परिक्षेत वेगवेगळ्या विशयांचें पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची निमाणी तारीख वाडयल्या, अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.